म्हजें नांव जॉर्जी. हांव शिरवांचो. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएक देवाक. सर्गींच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां. आज तुवें हो दीस आमकां फावो केलाय, सुरक्षितान पावयलाय. भावार्थी भुरग्यां सांगाता एकामेका आमी आमची साक्ष जावं दी. देवाचें उतर, तुजें उतर जावं दी. आमकां आयकोंक, समजून व्हरूंक आनी चीत दिवन तें उतर आयकोन आनी तें नियाळोवंक आमकां तुवें ही कृपा दिल्याक हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या विशयी हांव सांगतां आनी कोणाच्या विशयी हांव सांगना. हांवें कशें जिवीत जोडलें गे म्हणून. हांवें कशें जिवीत जोडलें म्हणून. पयलें म्हाका देवाचें उतर मेळिल्लें जॉन 8:12. हांव संवसाराचो उजवाड, जो कोण म्हजे पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, ताका जिविताचो उजवाड जिवीत ताका लाभतलें म्हणून. तें जिवीत सोदून हांव ह्या जाग्यार सोदून आयिल्लो. आनी एक्ट ऑफ अपोस्टल म्हळ्यार धर्मदुतांच्या वय 1631 म्हाका शिकप ना. 1631 तें आयकोन हांव हांगा सोदून येवन हांवें हांगा जिवीत जोडलें. मागीर म्हाका मेळ्ळें मार्काचो वांजेल अवसर 4 वळ 1 थंय 4 टायपाचें बी पडुल्लें आहा. जेजू आपलें उतर एक एग्जाम्पल दिता, एक वापर दिता लोकांक दर्याच्या एका सायडीन बोटीर बसून. तें उतर अशें आसा, मेरेर पडलें बी म्हळ्यार आमी हांगा येता, आयकता उतर आनी तितलोच वेळ भायर गेले. हांव इडली सांबार केलें, थंय हांगा गेलें, तें गेलें. नाजाल्यार आमी अशें दुसरें कितें आमचे घरचे गजाली उलयले, तें गेलें. तशेंच मागीर खडपे सुवातेर पडलें बी. म्हज्या जिवितांत तशेंच जालें. तें उतर धरूंक बारीक कश्ट, इतलें इजी ना. त्या देखून जो हांव वांजेलांत जेजून सांगलें आहा जॉन 6:65 बापान ताका म्हजे थंय धाडिल्ल्या ओडिल्ल्या खरीत कोणीय म्हजे लागीं येवंक सोना म्हणून. त्या देखून तें उतर आमी आयकता जेजूची वापर. आनी मागीर मेरेर पडलें बी जालें आनी खडपा सुवातेर इल्लेशें खडपा इल्लो वेळ रावलें तें आनी सुर्याच्या वत्ताडान तें करपून गेलें. ताणें फळ दिलें ना. मागीर एक पडलें कांट्या पडलें बी. तशेंच जालें तें घरचे राटावळी, गिरेस्तकाय आनी भुरग्यांचें हे संवसाराची राटावळी, तातूंत तेंय फळ दिवंक शकलें ना. आनी बऱ्या सुवातेर पडलें तें बी 30 वांट्यांनी, 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी. आनी 100 वांट्यांनी बी हांव म्हज्या दोळ्यांनी पळयता हांगा भावात कशें तें 100 वांट्यांनी तांकां बी मेळ्ळां. तें आमच्या दोळ्यांनी हांव विटनेस जावन आसा, हांवें साक्ष जावन आसा. 100 वांट्यांनी आनी 60 वांट्यांनी हांवें पळयलां हांगा आसात. 60 वांट्यांनी आनी 30 वांट्यांनी हांगा आसात हांवें पळयलां. त्या देखून हांव आतां 30 कॅटेगरी आहा म्हूण म्हाका कच्चीत आहा. मात्र हांवें तशें दवरूंक ना. म्हाका आनीकी उर्जीत करीचे. सदां न्हीद आयकोन नियाळन आनी पवित्र आत्मो आमकां शिकयता. आनी एकदम इल्लें शिकप आसल्यार बारी इजी तें हें करूं. मात्र हांव 5वी शिकलां आनी हांगा म्हाका सम्याची वळख जाल्ल्या उपरांत कोंकणी एकदम फास्ट वाचूंक येना. तरी पूण स्लोली वाचून हांव नियाळटा. म्हाका समाज स्पश्ट समजता. त्या देखून हांव धन्य देव आर्गां दितां. आनी हें म्हजें उतर हांवें हांगा जिवीत जोडलां. तशेंच म्हज्या भाव भयण्यांनी हांगा येवन हांवें मस्त जाणांक हांगा आपोवन हाडलें. जिवीत जोडा म्हजें जिवीत पळोवन तांकां बारी खुशी जाता. हांव येता म्हणटात, येतात 1-2 फावटी येतात, मागीर म्हणटात हांव खंडीत येतलो, मागीर येना. ते तांच्या राटावळ्यांनी पडटा. आमकां वत्ताय ना, मात सत्राय मात्र. त्या देखून हांवें जोडिल्लें हें जिवीत हांगासरल्या म्हज्या भाव भयण्यांनी जोडलां. आनी की जोडूंक तुमकां सोमी कृपा दिवं म्हणून हांव तुमच्या लागीं थँक्यू म्हणटा.
त्या देखून अर्गां बापाक, अर्गां पुताक, अर्गां पवित्र आत्म्याक म्हजी 2 उतरां काबार करता. थँक्यू.